कोयर कोयर आणि कोयर वचत थंय कोयर नितळ गोय शेणला राज्यातलो भोव चर्चेचो विषय देखीक हरमल वाठारांतलो कोयर वाठारांत जायत्यो सुविधा आसून लेगीत कोयराच्यो राशी पंचायतीन चलयल्ली आडनदर स्पष्टपणान दिसून येता। पळयात संदीप कामोलकराचो रिपोर्ट। हो जो वाठार आसा तो हरमल म्हणटा हाका आनी ट्युरिस्टांचो बरो स्पॉट म्हणजे हरमल। हांगासर बीच आसा, हांगासरल्यान फुडें गेल्या उपरांत पालया केरी हो सगळो एंटायर जो कोस्टल बेल्ट आसा थंय फोर्ट आसा आनी हांगासरल्यान कितलेशे ट्युरिस्ट फोर्टार वयता। पण सरकारान कितलेशे पयशे कोयराचेर दिल्लेले आसा सगळ्या पंचायतींक आनी एक आमचो नारो आसा सरकारचो स्वच्छ गोंय नितळ गोंय आनी हो हेका लागून हे जे म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता ते अस्वच्छ भारत कसो दिसता। कारण हे जर पळयले हे वयता थंय वाटेर सायडीन सगळे आसा, फक्त जो वाठार आसा हरमल वाठार म्हणटा नाजाल्यार मांद्रे वाठार म्हणटा नाजाल्यार पालये वाठार म्हणटा जो कोस्टल बेल्ट आसा त्याच्या सायडीन हे अशेच पडलेले ढिगाचे ढीग पडलेले आसा आनी हेचेर कोणाचोच खंयच्याच पंचायतीचो आपल्या वाठारांतल्या हेचेर नियोजन अशें कांयच ना। पण हय सरकारा कडल्यान हे नितळ दवरपाच्या खातीर जो फंड येता तो खंय वयता, कितें नितळ करता, कोण नितळ करता ते मात्र कळना। गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।